BJP Co-President Damu Naik has said the party will follow its internal process while deciding candidates for the 2027 Assembly elections amid speculation over Babu Asganquit's possible BJP ticket from Penna. Naik said the party does not function under pressure or blackmail and that the ticket decision will be based on established guidelines and organizational procedures. मग त्याने जर त्यांनी भूमिका घेतली आहे त्यांनी आपल्या भूमिकेनुसार पुढे जायचं. न पण सद्याक तो बीजेपी लिडर आसा न्हू सर. तो कितें उलयलो कितें ना ताचे संदर्भात पक्ष म्हणून आमचो विचार आसा तो विचार आसतलो. भूमिका घेतली आनी ती भूमिका जर पक्षाक जर कोणी जर सांगपाची आसा जाल्यार पक्ष तेय बी सहन करतना. पक्ष हो आपले परत एक सांगता पक्ष आपली नीती आणि आपल्या रीतीनुसार चलता. त्याने जर हे केलं तर सहन करणार नाही. पक्ष ब्लॅकमेलिंग तर केन्ना सहन करूंक शकना. पक्ष कितें बारीक आसा तर पक्ष तळागाळांतल्यान लोकांच्या संघर्शांतल्यान त्यागांतल्यान हो पक्ष व्हडलो जाल्लो आसा. पक्ष हो कोणा एकट्याची मक्तेदारी न्ही, ही म्हजी न्ही. हांव एक पक्षाचो सादो कार्यकर्तो आसा. आयज हांव हांगा आसा फाल्यां आनी कोण तरी आसा. पक्षाचो मॅसेज आसा तो लावड एंड क्लियर आसा. तोच मॅसेज परत टेप लावपाची म्हाका गरज ना. म्हाका पक्षाचें संघटन वाडोवपाक जाय म्हणून आमचो प्रवास चालू आसता आनी आमी त्या प्रवासाच्या निमतान सगळी कडेन भोंवता. आतां सकाळीं काही निमित्त कुडचड्यार ताजे नंतर दुसरे मतदारसंघ अशें हें करीत आमी चालू आसता. आनी ह्या सगळ्या हातूंत भितर पक्ष सगळ्यो गजाली आसा त्यो बारकायेन तातूंत भितर लक्ष घालून काम करता. आतां प्रत्येक गोश्टीन भितर ताका कमेंट दिवपाकूच जाय अशें कांय ना. काही गोश्टी करप आसता. पण हो विशय सावड्ड्याय पळयलो कुर्चोरेय पळयलो. सो डज इट इफेक्ट सर. योग्य वेळ येतकीर हे सगळ्या गोश्टींचेर निर्णय दिताले तुमकां कळटलें. आतां कितें उलोवपाक जाय. संघटन वाडोवया पक्षाचे जनकल्याणाच्यो ज्यो स्किमी आसा विकासाच्यो ज्यो स्किमी आसा विश्वासाच्यो ज्यो लोकां कडेन दिल्ल्यो स्किमी आसा त्यो लोकां कडेन पावोवया न्ही. लोकांक मेळोवनी कितें मेळटा. योग्य वेळाचेर सगळे हे मेळटले. 27 आनी 30 जातले डॉलर बडी पडपाक वेळ आसा तेन्ना मागीर आणि जेन्ना एक्शन घेवपाची पाळी येतली तेन्ना मी एक्शन जरूर. भारतीय जनता पार्टी हो लोकांचो पक्ष हो कार्यकर्त्यांचो पक्ष. ह्या कार्यकर्त्यांच्या पक्षाचे बळग्याचे बाबा आतां तुमी बाबा मेळ्ळो मरे आमचो पयलो आमदार नरेंद्र हळदणकर त्या वेळार पासून आशिल्लो तो आतां पर्यंत पक्षाच्या हातूंत भितर ज्या तरेन वावुरता आपली पक्षाच्या कार्यालयान येता म्हणजे आपली तब्येत आसून आपलें वय हें सगळें आसून हो तांचो पक्ष. हो सगळ्यांचो पक्ष. हो पक्ष पंडीत दीनदयाळ उपाध्यायचो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जीच्या स्वप्नांतलो जो तांचो एक संकल्पीत भारत जो आसा तांच्या स्वप्नांतलो हें घडोवपा खातीर आशिल्लो पक्ष आसा. आनी तो पक्ष माननीय नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणा खाल अमित शाच्या मार्गदर्शना सकयल नितीन नबीनाच्या नवीन अध्यक्ष जाल्ल्या पासून घेतलेल्या भुमिकेन आनी आमकां तांणी वेळोवेळी केल्लें मार्गदर्शन काल BL संतोषजी येवन आमकां कितें करपाक जाय कशें करपाक जाय तांचें मार्गदर्शन ह्याच्या माध्यमांतल्यान फुडें वता. घर वापसी